सरकारान गांवांनी अशे टॉयलेटी दिल्ले आसा शेता कडेन लागींशेच आनी ते फुडल्यान सगळें शेत आसा पळया तुमी हे सगळे अशे शेत आनी हे शेतान ते लोक मेहनत करतात आनी पळया आतां तुमकां आमी काल तुमकां आमी जो व्हिडियो दाखयलो तेजे तुमकां घर दाखयता तेंची वस्ती दाखयता हे पळया तेजे घर तो कालीन जो करता तेजे घर आसा आनी कशे पोन्न्या नळाचे आमी असले नळे आतां दवरीत ना आमी सगळे काडून भायर मारले पूण तो येदी व्हडली कालीन करता आनी तेजे कडेन कांयच ना आनी हे अशें ही तेजें किचन हे पळया हे तेजें किचन हांगा तेंचे रांदप बिरप आसता हे पळया ही खोप तेंची हांगा रांदप हो तो बल्ब जो दिला सरकारी आसा बल्ब तो सारको बल्ब हांगा तेंकां ती लायट आनी अशे रितीन दुसरे तेजो कारखानो तुमकां दाखयता हो तेजो कारखानो पळया तुमी आमी जाल्यार कारखान्यांत काय बरी हे करतले असले आनी हे भितरल्यान सगळे हे ते कालीन करपाचे हे कालीन हांगासर तो करता आनी तेच्या उपरांत तुमी पळया तेंच्या गांवांत आजून सुद्दां हे पळय अशे शेजाराक अशे बारीक बारीक लागीं लागीं करून ते लोक आपले कितें तरी उत्पन्न करतात डेलीची भाजी बिजी जी खावपाची आसा ते डेली खावपाक जे जाय ते एक ते लोक करता ह्या गांवांत आमी आजुनूय पयले तुमकां लास्ट टायमार आमी दाखयले की रेंव ते लोक कशे बंद करून दवरतात ते पळया हांगा सुद्दां ही रेंव कितली तरी वर्सां जालीं खंय 7-8 वर्सां जालीं ती रेंव खंय अशी धांपून दवरलेली आसा ती तशीच आसा इतले बरें दिसता हे रेंव इतले बरें दिसता हे अशें सगळें धांपून दवरप आनी हेतून वाट लागना म्हणजे ज्या वस्तूची किंमत करूंक जाय तांकां कळटा की ती वस्तूची किंमत करूंक जाय म्हणून आनी म्हणूनच ही रेंव अशी धांपलेली आसा हांगा प्रत्येकाचेंच घर जें आसा प्रत्येकाची अशी झोपडी जी आसा ती अशी आसा आनी थंयसर रांदप बिनप तेंचें तशें चलता दुसरें ते पळयात हांगासर टॉयलेट मागीर ते पळय शेणाचे थापे तुमकां आमी लास्टा मरे दाखयले कशा रितीन तेंचे शेण दवरलेले आसता सगळे बरें दिसता पळोवन हे सगळे गांवांत हे अजुनूय आमचे पयलींच्या हेचे हे अशें बरें दिसता सगळे घरांनी तेंच्या पळया हांगा अशें लांकडां मागीर कळशे हांगा असो ह्या पेट्या रांदतात ती रांदून आपलो गुजारा करतात तांकां कांय अशें हें ना 2 टायमाचें तांकां जें अन्न मेळ्ळ्या पुरो अशें दिसता आनी हेकाच लागून सुखी आसा ते कांय रोग ना राई ना कैसे कटकट ना फ्रीज घेवंक जाय एसी बसोवंक जाय असलें कांय ना आपल्या वस्तूची काळजी कशी घेवप ह्या लोकां कडसून शिकचें अशें म्हाका दिसता कित्याक ह्या रेंवे वरसुनूच कळटा की हो तो सांगता आमकां आतां की 10-1 वर्सां तरी जालीं आपल्याक तेन्ना मेळ्ळेली ती रेंव ताका लागून ती हाडून आपणें दवरलेली आनी ती रेंव दवरल्या कारणान आपूण ती सांबाळून दवरलेली आसा आनी हे आपल्या कडेन केन्ना ताकतले तेन्ना आपूण कितें तरी करतलो कितें तरी बांदतलो त्या मुळासर म्हाका जर पयशे आसा जाल्यार आपूण घेतलो नाल्यार घेवचो ना म्हणूनच आपणें तेजी खुबशे कडेन तुमी आमी पळयला की रेंव पळय आसा हेका खरें हेंच्यांनी बरी काळजी घेवन ही दवरलेली आसा ज्या वस्ताचो बरो वापर करूंक जाय ह्या लोकां कडसून शिकचें अशें म्हाका दिसता